मडगांव शारांतल्या नितळसाण मोहिमेक लागून कंत्राटी कामगारांनी केल्ली मागणी। नवे कामाचे आदेश, पगार वाडयनात तो मेरेन काम बंदी आनी ऑर्डर नासतना काम करपाक दिल्लो न्हयकार हाका लागून मडगांव पालिकेत ताण तयार जाला। सावयो कुतिनोच्या फुडारपणाखाला भीमशक्ती संघटनेच्या आदारान कामगारांनी आपल्या पगाराचेर स्पष्टताय आनी 2 नोव्हेंबराक सोंपपी वर्क ऑर्डराचें नूतनीकरण करपाची मागणी केली। तशेंच 31 दीस आनी 3 भौशीक सुटी काम करून लेगीत फकत 26 दिसाचो पगार दिला, जाका लागून ऑक्टोबरांतल्या पगारात फरक पडला अशें तांचें म्हणणें। आज कितें जालें ह्या वर्कर्सांच्या म्युनिसिपालिटीच्या मेन म्हणल्यार काल 2 तारीख 2 नोव्हेंबर आनी तांकां डेली वेजीस म्हण कामाक घेतिल्ले आसा आनी तांची ऑर्डर काल सोंपता। आजच्या दिसा काम करपाक तांकां ऑर्डर ना आनी सायड बाय सायड ताणें हेंवूय एलायन केल्लें आहा की तांकां टेम्पररी स्टेटस दिता, समजला टेम्पररी स्टेटस दिता म्हणून आनी तांकां सायन बायन घेतले आहा ब्लँक फॉर्माचेर। आतां तांकां तेंवूय खबर ना एक्झॅक्टली तांकां कितें टेम्पररी स्टेटस म्हणटा कितें म्हळ्यार तांकां कितें सुमार बेनिफीट मेळटले, कशें कितें पगार कितलो आहा तेंवूय सुद्दां कांय ना। आनी जो सुपरवायझर तांचो आसा ताणें तांकां सांगलां तुमी कामां जॉयन जाता जाल्यार जावा, पूण तुमकां ऑर्डर 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान मेळटले म्हणटा ते। आतां 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान ते कामाक कशें वचपाक शकता विदावट ऑर्डर, समजला। फाल्यां कितें जाता तांकां कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता, कोण घेना, समजला। सो हे आनी ते तांकां बाबड्या डेली वेजीस ते तितल्याचेरूच येता म्हूण तांचे तुमी एडवांटेज घेता इतली वता। 15-20 वर्स काम केल्या उपरांत तुमी तांकां टेम्पररी स्टेटस म्हूण बांदून दवरपाक सोदता, समजला। सो तें पूण उगड्यार हाडा आनी वर्स्ट म्हणजे जाल्यार 14 वर्करांक ऑर्डर काडली फिक्साची। फिक्सा ऑर्डर काड उपरांत तांकां परतून एबियन्सान दवरले आनी ते 4.5 वर्सां कोर्टान पांय दवरले तांणी बेटे हें करून। आनी 4 ऑगस्ट तांकां ऑर्डर आयली हायकोर्टाची। आज 3 म्हयने जाता तरी पासून तांकां हें रेग्युलरायजेशन करून ऑर्डर दिवना आनी आजच्या दिसा तांकांय ऑर्डर ना। म्हळ्यार हायकोर्टा ऑर्डर आसून सुद्दां आज तांचे कडेन कांयच ना। आज ते म्युनिसिपालिटीचे कोण ते तांकां खबर ना, कित्याक तेंची ऑर्डर काल सोंपली। गेल्ल्या म्हयन्याक तांकां 31 डेज आसा ऑक्टोबराचे, तेजे भायर 3 हॉलिडे आहले। 2 ऑक्टोबर गांधी जयंती दसरा जेन्ना आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाब रवी नायक एक्सपायर जाल्लो ती पब्लीक हॉलिडे आनीक दिवाळीची पब्लीक हॉलिडे, हे 3 दिसांकूय काम केल्लें आहा। सो इन एडिशन केल्लें आहा, एक्स्ट्रा पेमेंट मेळपाक जाय आशिल्लो, पूण आज तांकां सांगून येता की फक्त 26 दिसां पगार मेळटलो म्हण तुमकां आनी उरल्या दीस नेक्स्ट म्हयन्या एडजस्ट जातले। हें काम समजना कांयच। सो ते खातीर तेमी एक रिप्रेझेंटेशन केल्लें आहा वर्करांनी सायन मारून की आमकां हें क्लॅरिफिकेशन जाय। सगळे वर्कर्स म्हणटा की ऑर्डर ना म्हणून गाडयेचेर ना। म्युनिसिपालिटीची परंपरा आसा, हेजे पयलीं ऑर्डर गव्हर्मेंटाचो प्रोसेस आसता, आज ना फाल्यां 1 दीस ऑर्डर 1 दीस फाल्यां डिले जाता। हाजो अर्थ ना अशें की कोणें तांकां भडकयलें आनी कामां येना तेन्ना हांव सगळें ऑफिशियली नोट करतलो। हांवें शुक्राराक सकाळीं डीएमएक फोन केल्लो, ऑर्डर फायनान्शियल एप्रुवलान ऑर्डर रेडी आहा, तांकां ब्रेक बी कांय दिवपाचें ना, ते ऑलरेडी तांकां टेम्पररी स्टेटस लायला म्हूण सांगिल्लें, तांकां ब्रेक बी कांय दिवपाची गरज ना आनी आतां तांकां ब्रेक दिवपाची गरज ना, कळ्ळें। अशें म्हाका डीएमएन सांगलें। जेन्ना डीएमए म्हाका सांगता पळय, हांवें ऑलरेडी सगळ्या ऑफिसरांक इन्स्टिगेट केलें, रोहिताकय सांगिल्लें, अब्दुलाकय पर्सनली हांवें फोन केल्लो, कळ्ळें न्ही। कोण कामगार मस्ती करता पळय ताची गय केल्ली वचना आनी कोण ताका इन्स्टिगेट करता पळय तांचीय गय केल्ली वचना। आमी सिन्सियरली काम करता, हांव वॉर्न करता सगळ्यांक, कळ्ळें। ते सगळें जातलें, कोणाकी जावपाचें सगळें जातलें। कोण मस्ती करता पळय वर्कर तेंची कोणाक गय डीएमएन क्लियर कट इन्स्ट्रक्शन दिल्ले कडेन आसा, कोण लेबर मस्ती करता तांचें नांव नोट करा, कितें करपाचें आमी पळयता।